आमी आतां मरतलीं, आमच्या भुरग्यांचें फाल्यां कशें कितें म्हणून आमी हांगासर बसले. लोदा येयल्या उपरांत आमचे फाल्यां सकाळी भुरगे बाळ आसा तेन्ना आमकां तो लोदा नाका. आमकां हे सगळें हांगासर ही घाण ही सगळी आमच्या गांवांत येतली तेन्ना आमचे भुरगे आमचो सगळो हे पाड जातले तेन्ना म्हणून आमकां हो लोदा नाका. आनी आतां पळय आमी हांगासर बसता तेन्ना आमी अर्दें काम सांजटांक अर्दें हांगा येता तेन्ना घरांत जेवल्यार जेवली दनपारां कितें जेवल्यार जेवली. म्हणल्यार अर्दें काम सांडटा हांगा येता, अर्दें काम जेयल्यार जेयता हांगा येता. पयर दनपारां जेयलीं पेजयेन उदकान कशी तरी जेयता हांगा येता. म्हणून ताका मात कशी आमची काकूट येयना, आं मात्तूच काकूट येयना ताका. म्हणून आमी कितें करपाचें? हांव जेन्ना हांगा लग्न जावन येयल्लें पळय त्या दोंगरार हांव सगळ्या भोंवंक वयता, म्हणजे वयतालें काण्णां चुन्नां खावपाक वयतालें. इतकें बरें दिसतालें त्या दोंगरार वचोन की आमकां कितें खावंक मेळटालें. म्हणल्यार कितें जालें आतां तो लोदा प्रोजेक्ट हाडलो आनी सगळें हे हांगासर नाशाडी करून दवरली. आतां थंय गेल्या उपरांत वखदां झाडां अशीं आसलीं, वखदाची झाडां आसलीं थंयसर ती सगळीं तेंच्यांनी कापून उडयली. आनी म्हण आमी शेतां लायतालीं थंयसर पाकड म्हण कोळीत असली बरी ती जाणटी आमची लायताली माय बीन पयलीं. म्हणल्यार आतां तें सगळ्यांनी तेंच्यांनी वाटो सगळें पॅक करून दवरल्या. वचपाक मेळना, गोरवां वयतालीं आमची थंयसर तेंकां सुद्दां मेळना. आतां पळय फाटल्या दिसांनी गोंय रेडे येताले, बिबटे येताले, सगळे ते कापल्या उपरांत हे सगळे गांवांत येवपाक लागले. तेच तर आतां आमी समज गेली वाटेन जाल्यार ते सुद्दां आमकां खावं शकता न्हू, मारून उडयता. ते हे हो प्रोजेक्ट आतां आमकां नाका हांगासर. आमकां न्हू फक्त हें बंद जाल्लें जाय. आमकां हें दवरून कांयच फायदो ना. आमचें न्हू सामकें लुकसाण जातलें. आमचे भुरगे बाळाक तर सामकेंच हें जातलें. दोंगर सगळो तेणी सत्यानाश करून दवरलो. कांयच त्या दोंगरार पळयल्यार कांयच ना आतां. आनी आमी कितें करचें तर म्हणचे आतां येद्या व्हडल्या गोगळाचें उदीक तें सुद्दां उदीक वयरसून सुकलें, उदीक सुद्दां सकयल येयना. आतां आमच्या हेज्या फुडें आमच्या भुरग्यांनी कितें करपाचें? तुवें पळय कितें खंय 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 जागा पळय घेतल्या थंय व्हर तो प्रोजेक्ट आनी थंय दवर. आं आनी तूं हेका रावंक घेतलें म्हणटा सुटयेन पळय तुज्या घरा कडेन व्हर. प्रमोद चौथाक सांगता तुज्या घरा कडेन व्हर आनी तांकां थंय दवर सुटयेन. हांगा दवरूं नाका, गांवांची वाट लावं नाका. ह्या प्रमोद चौथाक इतलेंच सांगूंक सोदता हांव. आमकां ह्यो लोदा नाका. तेन्ना फुडें भुरग्यांक लागून आमचें हें न्हू, भुरग्यांक लागून तेन्ना ह्यो आमकां लोदा नाका हांगासर. आनी लोदा ह्यो जाल्यार कंप्लीट जाल्या शिवाय आमी हांगासर हाडची ना. लोदा कंप्लीट जालो तर मागीर आमी हें करता. आमकां लोदा नाका ह्या गांवांत. भायर मारा, भायर मारा. लोदा प्रोजेक्ट भायर मारा. भायर मारा, भायर मारा. लोदा प्रोजेक्ट भायर मारा. दिवची ना रे, दिवची ना. दिवची ना. आतां ते तर येयले हांगा प्रोजेक्ट घेवन आमची भुरग्यां बाळांक सुद्दां हांगा भोंवपाक मेळचें ना. हे जाणट्यांनी राखून दवरलेले तेंच्यांनी सगळें नश्ट करून दवरले हांगासर. दिवची ना रे, दिवची ना. दिल्ली करा, दिवची ना. दिवची ना रे, दिवची
दिल्लीकरांक घेवची ना दिल्लीकरांक घेवची ना दिल्लीकरांक घेवची ना गो बॅक गो बॅक गो बॅक लोधा प्रोजेक्ट फेक दो लोधा प्रोजेक्ट फेक दो आम्ही आता प्रोजेक्ट बंद करपाचो ठरयला. तो बंद जायना तो पर्यंत आमी हांगाची उठची ना. कित्याक ते तो दिल्लीकार येयले सपोज त्यांची हे चड जातली पॉप्युलेशन हांगासर, आमी कमी आसा ते पंचायत सुद्दां तेंची जातली हांगासर. त्या उपरांत आमकां ते भायर मारतले, आमकां हे करचें ना हांगासर. ताका लागून ते नाका आनी हांगासर तेंची हे आमकां भुरग्यांक सुद्दां हांगा भोंवपाक बी कांय मेळचें ना. बरें हे नळाचें उदीक आमकां धड येयना, लायट धड ना, कितेंच धड ना. आनी अशें करून आमच्या आतां भुरग्याचो फुडार कसो आनी हो आमकां हो रोजा प्रोजेक्ट म्हणटा तो आमच्या गांवांत नाका. आमच्या भुरग्यांचे फाल्यां हाल जातले सामके. रस्त्यांनी भोंवंक कांयच दिवचें ना. आनी तो काल सांगता येयल्लो तो तेंचे दिल्ली हेका बोंबेन खंय बरें इस्क बोंबेन कितकें बरें तें आमकां सगळी खबर आहा. तुमकां रावतलो हागतलो करतलो जाल्यार तुमकां जागो ना थंय. आनी तुमी बोंबेन बरें म्हणून सांगतात. आनी आमकां हो रोजा प्रोजेक्ट म्हणटा तो नाका. काल आमचो हो येयल्लो लोधाचो तो सांगता बॉम्बे खंय सगळ्या गांवचे लोक रावता म्हणून मिसळून रावता आनी बॉम्बे त्या खातीर खूब बरी येता. हांव कितें म्हणटा बॉम्बे जर खूब बरी रावता जाल्यार बॉम्बेचे लोक सोडून सगळे गोंयान येवपाक लागल्या. कित्याक बॉम्बेसून येता तर ते? आनी तुजो बॉम्बे जर बरी आहा जाल्यार तुजो हो लोधा बॉम्बे व्हरोन घाल. हांगा कित्याक जाय तो? तूं सांगता बॉम्बे खूब लोक बरे पूण बॉम्बे रावता सगळे मिक्स लोक रावता बरे भशेन रावता जाल्यार बॉम्बे वचोन लोधा व्हर न्हू. आनी बॉम्बेच्या लोकांक दी लोधा व्हरोन. हांगा कित्याक घेवन येयला लोधा? दिवची ना रे दिवची ना दिल्लीकरांक दिवची ना दिवची ना रे दिवची ना दिल्लीकरांक दिवची ना दिवची ना रे दिवची ना दिल्लीकरांक दिवची ना दिवची ना रे घेवची ना दिल्लीकरांक घेवची ना घेवची ना रे घेवची ना दिल्लीकरांक घेवची ना. ते भुरगे म्हणटा तुमी तेन्ना कितें केलें काय म्हणून आमकां विचारली. तुमी विसरोंक ना तांकां बंद करपाचे प्रयत्न करूं नाका म्हणून आमकां विचारली. ताका लागून आतां आमी हो फुडें सरल्या सगळीं आनी तो बंद जायना तो पर्यंत आमी हांगाची उठची ना. लोधा प्रोजेक्ट फेक दो जस्टिस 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 गो बॅक गो बॅक गो बॅक जितल्या बगर सोडची ना जितल्या बगर सोडची ना आमकां जाय दिल्लीकरांक दिवची ना दिल्लीकरांक दिवची ना. माझे नाव गौरेश खळी आणि हांव कारापूरचो सध्या जी कारापूर सरवण पंचायत आहा ग्रामपंचायत तेजो हांव बायोडायवर्सिटीचो मॅनेजमेंट चेअरमॅन. इतकें सांगूंक सोदता की आतां हांव सध्या भुरगो म्हाजें काय व्हडलेंचें वय ना पूण हांवें पयलां हांव जेन्ना हांगासर गांवांत जेन्ना फिरतालो पयलीं वयतालो सायकल घेवन वयतालो जावं कोणा वांगडा आमच्या हेंच्याना वयतालो भुरग्यां वांगडा वयतालो तेन्ना खंयसर वाठारान वयतालो अशें म्हणजे कितें आहा तेका म्हणटा झर आहा हांगासर आमचे निसर्ग व्हडलो सैमान नटलेलो आहा व्हडलीं व्हडलीं झाडां पेडां आहा आनी सगळे देवळां आमचे सगळे जे आमच्या देवळाची सगळी जी हें आहा म्हणजे आमची देवाचे सगळे सैमान नटलेले आहा ते खंय ना खंय तरी हांगासर आयज ह्या प्रोजेक्टा खातीर उद्ध्वस्त जाल्लेले आहा. तुम्ही पळोवपाक शकता आमचे हे शांतादुर्गेचें देवूळ ते सायडीकूच आमी लोक सगळे प्रोटेस्ट करपाक वल्लेले आहा आनी हेच्या एक 200-300 मिटराकूच हो प्रोजेक्ट चालू आहा. व्हडलो प्रोजेक्ट हो मेगा प्रोजेक्ट चालू आहा. गांवाचें सांगचें म्हटल्यार गांवांत व्हडले व्हडले झरे आहा आमचे घोगाळ वॉटरफॉल आहा तशेंच आमचे एक रिजनल प्लॅनाचेर जी नोटिफाय केलेली जी हे न्हंय ना ती सद्या तो लेक आहा पळय आमचो तितून ती आजून नोटिफाय केलेली ना. त्या लेकाक गुरांचे तळे अशें म्हणटा आनी त्या गुराच्या तळ्याचेर सद्या कॅनलाचें पाणी तियारी कॅनलाचें पाणी सद्या सोडलेलें आहा. तुम्ही पळोवंक शकता तुम्ही हरची एक न्यूज आयकली आसतली की सद्या तियारी धरणाचे जावं बाकीच्या धरणांची जी लेवल आहा ती सद्या देंवलेली आहा पूण तरी सुद्दां ते म्हणटा की पाणी वाडटा आनी आमकां तें पाणी सोडचेंच पडटा. पूण तें पाणी तुमी त्या प्रोजेक्टाच्या सायटीनसून ह्या आमच्या नैसर्गीक जे सैमान नटलेले आहा जे
निसर्गान आमकां जे तळे नाले दिल्लेले आहा तितूनसून तुमी कित्याक सोडटा पाणी? तेका स्वताचो सोर्स आसा न्हू, तो झरो येवं न्ही, तेका झरो मेळो न्ही. पूण आयज ह्या प्रोजेक्टा खातीर खंय ना खंय तरी हो जो प्रोजेक्ट आहा तो ह्या बाकीच्या आमच्या झऱ्यां खातीर झऱ्यांचेर खंय तरी प्रदुशण करता आनी झरे आमचे जे आहा पळय ती सोर्स आहा पळय तेंचो तो खंय ना खंय तरी तुटलेलो आहा. तुमी पळोवपाक शकता दुसरो आमचो एक घोगाय वॉटरफॉल आहा, थंयसर कांयच सामकें पाणी सामकें सुकलेलें आहा. ह्या दिसांनी सुद्दां आमी वयता थंयसर जाल्यार थंयसर आमकां न्हांवपाक मेळटालें, उडी मारपाक मेळटाली. पूण थंयसर सद्याक अशें आहा की पाणी सामकें कमी जाल्लेलें आहा आनी सकयल तेका बांद घातल्या कारणान फक्त पाणी साचलेलें आहा. दुसरी गजाल म्हणजे अशी आहा गांवाची की आमी बारीक बारीक जेन्ना खंयसर पट चालू आहा जावं खंयसर आनी कितें वेगळे कितें गजाली चालू समज जर आहा गांवांत, जाल्यार आमच्या थोड्या लोकांनी फुडें सरोन त्यो गजाली बंद केल्ल्यो आहा. म्हणजे कोण पत्ते खेळटाले जावं कोणूय अशे दुसरे कसले कामां करताले थंयसर, ते सगळे बंद केल्लेले आहा, लोकांनी बंद उडयल्लेले आहा. पूण आयज हो जो प्रोजेक्ट येदो व्हडलो येता, आतांच आमकां ह्या प्रोजेक्टाच्या भितून ह्या प्रोजेक्टाची जी बाउंड्री आहा तितून आमकां आतांच वचपाक मेळना. फाल्यां सकाळी जर आमच्या गांवांचे कोणूय एक चली एक जर हेंच्यांनी कोणी हेले, ह्या लोकांनी कोणी हेले आनी जर भितून घातले जाल्यार आमकां भितून वचपाक रायट मेळटलो काय ना? ते चलयेचे कितें आयुश्य आहा ते उद्ध्वस्त जातले काय कशें कितें तें आमकां काय कळना. कित्याक आतांच आमकां लोकांक थंयसर ह्या प्रोजेक्टाच्या भितून वचपाक मेळना. फाल्यां हे कितें करतले लोक, हेंकां कोणूय समज जर खंयसर वाटले समज चेडूं वयता इस्कॉलाक, कोण चेडूं वयता तेंकां घालतले गाडयेन थंय व्हरतले आनी कितें जातलें तें आमकां कळचें ना. तेज्या खातीर हो प्रोजेक्ट आहा पळय तो आमच्या ह्या वाठारांत तरी ह्या कारापूर क्षेत्रांच्या वाठारांत तरी खंय ना खंय तरी सामको दुर्दशा करून उडयता गांवाची. आनी थंयसर जी लोकांची जी झाडां पेडां आहा जावं काजी क्षेत्रां बीन सगळें आहा, काजी जावं बागायती आसलेल्यो, लोक थंयसर आपले शेतां करताले ते सद्या थंयसर सगळे उद्ध्वस्त करून तेंच्यांनी थंयसर सगळें फूल कॉन्क्रिटायज केल्लेलें आहा. परत व्हडले व्हडले जे मॅन होल आहा, मॅन होल म्हणजे ते पाणी सोडपाचे जे कितें आहा तेंचे जे आमचो पायपां घातली आहा ती सगळी पायपां गांवाच्या वाटेन दवरलेली आहा. आनी सगळे फाल्यां जेन्ना पावस पडटलो, मोठ्या संख्येन जेन्ना पावस पडटलो तेन्ना तें पाणी आहा पळय तें सगळें गांवाच्या दिशेन लोकांच्या घरांच्या दिशेनी वयतलें आनी सगळे थंयसर हळशीकपणां जातली, सगळी बुरशापणां जातली थंयसर. आनी हो जो प्रोजेक्ट आहा तो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर आहा आनी आमच्या कारापुरान कारापूर क्षेत्रांच्या भागान जितकें पॉप्युलेशन ना तेज्या वयर थंयसर पॉप्युलेशन लोकांचें येतलें. केन्ना येवं ते मागीर 25 वर्सांनी येवं, 30 वर्सांनी येवं, 50 वर्सांनी, पूण केन्ना तरी येतलेच. आनी त्या वर्सा ज्या वर्सा थंयसर इतकें पॉप्युलेशन जातलें आनी ज्या वर्सा आमच्या लोकांचे खंय ना खंय तरी आवाज दाबयल्लो वयतलो पळय तेन्ना हे लोक थंयसर जे येतले ते आमकां खंय तरी तेंचो प्रायोरिटायज करतले, ते वयर दाखयतले आपल्या स्वताक. आनी आमचे खंय तरी कितें म्हणटा ते आमच्या लोकांचे जे मत आहा, आमच्या लोकांचे जे गूण आहा ते खंय ना खंय तरी दाबोवन उरतले. तेज्या खातीर आमकां हे व्हडलें संकट आहा ह्या कारापूरच्या गांवाक. आनी हो प्रोजेक्ट बंद जावपाकूच जाय. आमी आजून मेरेन सीएमा कडेन बाकीच्या लोकां कडेन म्हणजे जे मोठे मोठे पदाधिकारी आहा तेंचे कडेन मागता की तुमी आमकां रिटर्न एश्युरन्स दिया आनी सीएमा कडेन सुद्दां मागता की तुमी आमकां रिटर्न एश्युरन्स दिया की हो प्रोजेक्ट बेग्यानच्या बेगीन बंद करात. बंदूच जावपाक जाय तो. आमकां कोणाचेच काय सेटलमेंट नाका, काय कॉम्पेन्सेशन नाका, काय नाका. फक्त हो प्रोजेक्ट बंद जालेलो आमकां जाय. आमकां नाका, आमकां नाका. बोला प्रोजेक्ट आमकां नाका. आमकां नाका, आमकां नाका. बोला प्रोजेक्ट आमकां नाका. We want justice. We want justice. We want justice. लोदा Go back. लोदा Go back. लोदा Go back. एक दो लोधा प्रोजेक्ट एक दो. एक दो लोधा प्रोजेक्ट एक दो. एक दो लोधा प्रोजेक्ट एक दो. एक दो सेक्रेटरी को एक दो. एक दो. एक दो. सेक्रेटरी को एक दो. एक दो सेक्रेटरी को एक दो. एक दो सेक्रेटरी को एक दो. आता तुम्ही म्हणटा आसतले की ह्यो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर कितें तरी जाला, कसलो ह्यो प्रोजेक्ट? तर ह्यो टाउनशीप प्रोजेक्ट. सध्या आमच्या गोव्यान जर पळयलो जाल्यार टाउनशीप प्रोजेक्ट येदो व्हडलो अजून मेरेन खंयच ना. तो आमच्या ह्या कारापूर क्षेत्रांत येयल्लो आहा आनी आमचेर व्हडलें संकट येयलेलें आहा. जाल्यार त्या प्रोजेक्टान आतां सध्या कितें आहा तर भितून
1724 असे थंयसर फ्लॅट्स येता, म्हणजे प्लॉटिंग चालू आहा. त्या भायर 299 थंयसर फ्लॅट्स येता. थंयसर स्पा येतलो, व्हडले व्हडले बिचीस येतलो. 2.4 एकराचेर थंयसर मॅन मेड बीच येतलो येदो व्हडलो. आनी त्या भायर तेंचो पब आसा, तेंचे 5 स्टार हॉटेल आहा, तेंचे कसिनोज येतले. तांकां सगळ्या त्या लोकांक कशें आहा ते ह्यो फॅमिली ह्यो आमचो तेंचो हॉलिडे होम म्हणटा ते हॉलिडे होमाक तांकां जाता तशी तेंची मनमुराद भागोवंक जाय, तशी तेंची आपली कितें मनान जें कितें आहा तेंची इच्छा आहा, परत तेंची जी खुशी आहा ती सगळी तांकां निभोवंक जाय म्हणून तो हे तेंचो हॉलिडे होम ते आतां सद्या हांगासर बांदतात. तितून तांकां हे सगळ्या प्रकारचे तेंची सुख सुविधा थंयसर हांगासर दिल्ली वयतली. तितूनच ह्या सुख सुविधान आमच्या गांवाचे सामके नाशाडी करून उडयतले. तशेंच आमच्या गांवान आमकां म्हणजे तांकां जर त्या 2.4 एकराचेर जो आमचो येदो व्हडलो आर्टिफिशियल बीच येता ते परत पाणी जेन्ना ते प्लेस करतले तेन्ना ते पाणी तांकां खंय ना खंय तरी आमच्या गांवानूच सोडचें पडटलें. आमच्या गांवाच्याच ह्या तळे आहा त्या क्षेत्रांतूनच सोडचें पडटलें. आनी तितून आमचे सगळे जे नाले बीन आमचे सगळे नाले म्हण न्हू, आमची जी बांद आहा, आमचे जे तळे आहा, आमची जे झरे आहा ते सगळे खंय ना खंय तरी प्रदुशीत जातले. तशेंच आतां येदो व्हडलो तेंचो प्रोजेक्ट आहा म्हणटकूच ते आपले सगळे मलमुत्र सांचोवपा खातीर थंय सोकपीट मारतले. तेंची कितें सगळे सेवेज तेंचे आसतले ते सगळे आमच्या ह्या प्लॅटूच्या थ्रू पोनाक जमनीन वचोन फाल्यां आमच्याच गांवांच्या जे झरे आहा, आमच्या गांवांचे जे बांयो आहा लोकांच्यो, बोरवेली ज्यो आसतल्यो भितून गांवाचे कोणाचे बोरवेली आहा, कोणाचे आमचे कितें म्हणटा तेका आमचे बांयो आहा त्यांच्या झऱ्याक मेळोन आमचे एक 5 वर्सांनी सोमतेच जावचें ना, ते फाल्यांच जावचें ना, पूण एक 5 वर्सांनी म्हूण 6 वर्सांनी म्हूण 10 वर्सांनी म्हूण खंय ना खंय तरी ते आमचें पाणी प्रदुशीत करतले आनी आमकां आमच्या स्वताच्या बांयांचेंच पाणी पिवपाक मेळचें ना. आतांच जर तुमी पळयता जाल्यार सद्या लोकांक नळ ना, नळाचें पाणी ना म्हणटकूच लोक कितें आहा आपल्या जो सोर्स आसा घरान जे बांय आहा तेजेर सद्या डिपेंडंट आसा. पूण तेच जर फाल्यां पाणी प्रदुशीत जालें जाल्यार नळ आसचो ना आनी हें पाणी पिवपाकूय मेळचें ना. लोक वयतले खंय म्हणटकूच येदो व्हडलो प्रोजेक्ट आमकां हे सगळे पाणयाच्या हितूनसून आनी बाकीच्या कसले सगळ्या हितूनसून आमकां ह्यो धोकादायकूच आहा. ह्यो गांवाक आमकां सद्या नाकाच, कोणाकूच नाका ह्यो, म्हणून येदो व्हडलो प्रोटेस्ट चालू आहा. ह्यो प्रोजेक्ट अजून सद्या आपल्या खंय तरी फर्स्ट फेजीसान आहा. पूण गांवान सद्या कितें जालां, गांवान कांयच जावंक ना. पूण तशें कांय ना. सद्याक तुमी पळयतले आमच्या गांवान आयज मेरेन सद्याची नळाची कमतरता आहा. सकाळीं तूं पळयत जाल्यार सकाळीं नळ गेल्लो आसता. गरमेच्या दिसांनी थंयसर लायटीचो आमकां प्रॉब्लेम येता, मदीं मदीं लायट नासता, कांय नासता. पयलीं अशें नासतालें. पूण आतां ह्यो प्रोजेक्ट येयल्ल्या कारणान खंय ना खंय तरी आतांच आमकां हेचो कितें म्हणटा परिणाम आहा पळय तो सोदचो पडटा. आनी आमच्या लोकांक लायटीची कमतरता आहा, नळाची कमतरता आनी फुडें जेन्ना आमकां हेजो त्रास जावपाक लागतलो तेन्नाच कळटलें की ह्यो प्रोजेक्टा खातीर आमचें कितें आमी दावाचेर लायलेले आहा. ह्या फक्त प्रोजेक्टान लायटीच्या आनी नळाच्या दाव म्हणिना. आमचे लोक जे आहा पळय ते शेतां करपी, आमचे काजी ह्या दिसांनी काजी करपी, हे खंय ना खंय तरी काजी जावं आमची शेतां जावं ही जी जमीन थंयसर आहा आमी करताली ती खंय ना खंय तरी उद्ध्वस्त करून आपले हे सुख सुविधा सादयतात हे लोक हांगासर येवन. म्हणटकूच ते खंय ना खंय तरी बंद पडटले. आमच्या लोकांची ही शेतां बागायती खंय ना खंय तरी उद्ध्वस्त जातली. पाणयाचें जर म्हटलें जाल्यार पाणी थंयसर कितकेशेच प्रदुशीत जातले. भरपूर ते पाणयाचो वापर करतले. आमच्या लोकांक पाणी आतां सद्या मेळना, फुडें मेळचें ना. ते फक्त तेंचे जे कोण पाणयाचे कितें आहा पळय तेंकां पुरवठो तेंकां मेळटलो, लायटीचो कितें पुरवठो आहा तेंकां मेळटलो, आमकां कांयच मेळचें ना. सुख सुविधा म्हणटा ती आमकां कांयच मेळची ना.
आमकां लोदा हो नाका आमच्या गांवान. आतां तेंच्यांनी आमचे हे मागणे आयकपाचे, तेंच्यांनी पळ वांटो काडचे न्हू. आमकां हे दिता ते दिता करून आमच्या लोकांक मदीं फूट घालपाची ना. आमी कशीच फूट पडोवन घेवची ना. आज जरी तेंच्यांनी कितलेय सांगले तुमकां पयशे दिता आनी कितें दिता, आमचो लोक तेंच्या पयशांक बळी पडचो ना. तेंचे पयशे तेंच्यांनी घेवचे, उरला ते काम घेवपाचे आनी वचपाचे दिल्लीक. तेंकां बॉम्बे आवडटा, बॉम्बे वचोन करपाचे, थंय लोदा प्रोजेक्ट घालपाचो. आमच्या गांवांत नाका. हांगाच रावतली आमी, उठपाची ना, कशीच उठची ना. फूट घालपाचे म्हणजे ते लालच दाखयता न्हू. पयशे दिवपाचे पळयता, एकटे एकटे कशे सेपरेट सेपरेट सांगून पळयता, घरांनी वचोन पळयता, घरा कडेन सांगून पळयता. हांगा आयकची ना जाल्यार सायडीक खंय तरी आयकतली अशें दिसता तेंकां. पूण ती घरा आयकची ना, सायडीकूय खंय आयकची ना आनी खंयच आयकची ना. पयशे तेंचे नाका म्हणजे नाका, आमकां आमचो गांवूच जावो. सांगलें तुमकां की सगळें लिगल केलेलें आहा. तो म्हणटा कितें आपलें सगळें लिगल केलेलें आहा. तुमी बॉब लेट म्हणटा तेजे बाबतींत तुमी कितें म्हणटा? तेंच्यांनी लिगल कशें केलें लोकांक खबरूच ना हांगासर. लोकांचो जागो आसा आनी तेंच्यांनी लिगल कशें करून घेतलें म्हणजे ते खंय तरी मिक्स लिगल तेंचे बीन ते कायद्याचे लिगल न्हू ते. कायद्यान करूंक नासतले लिगल तेंच्यांनी. तेंकां आतां कायदो शिकचो पडटलो. हय तशेंच केलां आसतलें न्हू. इतली लोक थंयसर पयलीं शेत हे करतालीं, तेंचे टेनंट म्हणून लागलेले बी आसा जाल्यार तेंच्यांनी ते कशें आपूण कायद्यान केलां म्हणून सांगता, सांगूच शकना न्हू. तेंच्यांनी कायदो चेंज केला आसतलो आपल्या पुरती, तेंकां दिवच्या पुरती. तेंकां आमी आजून सांगता बरे भशेन तुमी हांगासले चला. आमची एक्शन पळोवंक रावो नाका. तुमचें कितें आहा तें कवळा आनी चला तुमच्या गांवांत. दिल्लीक चला, हांगासर रावो नाका. तेजे दोळ्यांक उदीक लायिल्लें आसा सद्या की तेका लिगल डॉक्युमेंट्स पावल्या म्हणून. तेणी सारकी चवकशी करून घेवंक ना हें. तेका आसा एक आनी दाखयला एक तेका. सो तेणी आजुनूय तेजी चवकशी करची म्हणटा हांव. लोक हांगा बसले ते पिशे म्हणून बसोंक ना. हय म्हणून तो सांगता न्हू फोटींग. आतां इतल्या लोकांक तेणी पयशे दिवन सगळे विकते घेतले. तेंची कामां जावपाक तेणी पयशे घेवन विकते घेतले. पूण आमी बसला कित्याक आमचो मोमेंट आमकां नाका सद्या. गांवांत कितें येता तें आमकां नाका हो. कित्याक हेजे खुबशे कितें आमकां फायदे कशे आसा नुकसाण कशें आमकां सगळें खबर आसा म्हणून बसल्या. तो आपलो फायदो चित्ता पूण आमी आमचो फायदो चित्ता. आमकां कितें तें आमी पळयता. सो तेणी चिंतूंक जाय की हांगसरल्या गांवांत जें जाय तें तेंच्यांनी पळोवपाक जाय. तेंकां जाय तें न्हू. तुमी येतले भायरसून आनी आमी सदां हांगासरली खुद्द गांवकरी मनशां. सो आमचें तेणी चिंतूंक जाय. आमी हांगा लोक बसते, आमकां हे पंचायतीनूय ग्रांटेड घेवंक ना, ना तेंच्यांनी ग्रांटेड घेवंक ना. कोणी तेका दिला पळय तेका विचारूनी कितें तें. आमकां तेचे तें बाकीचें लागना. तेंकां भंय पडला म्हणून ते आमकां आतां आमचे मदीं फूट घालपाक येयल्या. म्हणून तेंकां काल सांगलां आमच्या मदीं फूट पडची ना म्हणून. ते सांगता आमी इमोशनल जाल्या काय म्हणून आमी अशें सांगता म्हणून. आमी इमोशनल जावंक ना. आमी स्ट्रॉंग आसा अजुनूय आनी ह्यान फुडें बी आमी स्ट्रॉंगूच रावतली अशीच. आतां जे आमचे रूप आसा हेच्यान आनीक व्हायरल रूप जातलें. तेंच्यांनी पळोवंक ना पळय तें रूप आमचें धारण करपाचें आसा. आमकां इतलें मोव समजनाका की आमी रावल्या पळय हेच्याकून आमचें कडक रूप आमी जातलें. आनी सद्या आमी आसा तेजी नारी शक्तीचेर आसा. दुर्गाचें रूप घेवपाक आमकां तेंकां भाग पडों नाका म्हणून सांग. त्यान पयलीं तेंच्यांनी वचपाचें हांगासून. काय ना भैया बाबा पंचायतीकडे